तिनूय पार्टीचें गव्हर्मेंट लोकांक गोंयकारांनी पळयलें, लोकांनी पळयलें. 17 वर्सां मोठ्या पक्षान राज्य केलें, 17 वर्सां 15 वर्सां काँग्रेसीन राज्य केलें आनी आतां भारतीय जनता पक्ष एलायन्स घेवन काम करता. प्रत्येकान डिसायड करपाक जाय कोणी बरें काम केलां तें. अपो पक्षान, काँग्रेसीन, आतां भारतीय जनता पक्षान, आनी त्याच्या वयल्यान मुखार आतां डिसिजन घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. पूण वोटर शिफ्ट जाता आतां तुमी यंग जनरेशन जें आसा तांणी तुमी यू हॅव टू डिसायड युअर सेल्फ कोणी बरें काम केलां. त्या तीन सगळ्यांच्या बरोबर तुम्ही सुख भोगला न्हू. तुमकां कशें दिसता? हांव सगळें हेतून आसा म्हणजे म्हजें काम बरें आसा म्हणून हांव सरकारांत आसा. काम बरें नाशिल्लें जाल्यार म्हाका खंयच्या पयलीं सरकाराचें काम सारकें अशें दिसता? सगळें काँग्रेसी पेक्षा बीजेपी काय तें तुमी ठरोवपाचें पत्रकारांनी, मिडियांनी आनी लेमॅनान. तें हांव उलोवं शकना. तें तुमी ठरोवप खंयचें हातूंत बरें काम जालां. अपो पक्षाच्या कारकिर्दीत बरें काम जालां, काँग्रेसच्या कारकिर्दीत बरें काम जालां काय भारतीय जनता पक्षाच्या. सर पण तुम्ही कोणाच्या बरोबर रावन बरें काम केलां? म्हणजे म्हाका दिसता हांव जें काम करता तें लोकां खातीर काम. खंयच्या पार्टी बरोबर रावन? सर आता जो शिफ्ट पळयतात 3 स्टेटींनी रिजनल पार्टीजांक खूब बरो येवकार मेळ्ळा. बरो आसा आनी तातूंत जो आमचो चेन्नय म्हणजे तामिळनाडूत जो मनीस वयर सरलो त्या बद्दल ताचें मनापासून हांव अभिनंदन करता. कारण ताणें 2 इलेक्शनां भितर आपलें कर्तृत्व सिद्ध केलां. अशें कर्तृत्व सिद्ध गोंयांत जावपाक जाय अशें तुमकां दिसता म्हणून तुमी हे प्रश्न विचारता काय खरें मनापासून तुमकां चेंजीस जाय म्हणून हे सर तितून युवाचो वांटो खूब आसा. तुमी युवा टिकेट सरकार अंडर द लिडरशीप ऑफ प्रमोद सावंत आणि सेंट्रल लिडरशीप आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आणि अमित शाह हांच्या आशिर्वादान बरें काम करता, बरें मुखार वता. आमी रिजनल पार्टी, आमी तांचे बरोबर आसा आनी म्हाका दिसता वी वील स्टार्ट फ्रॉम मिनिमम 25 सीट्स इन दीस 2027 इलेक्शन. पण हितून सगळें हितून पळयत जाल्यार तुमी सो सर तुम्ही 25 जेन्ना सीट्स म्हणटा हे प्री पोलान शक्य आसा, प्री अलायन्सान? तुमचो एलायन्सात शक्य आसा. एलायन्स केल्यारूच तें जावं शकता. नाजाल्यार डिफिकल्ट आहा. ताचे मागीर हांव एलायन्स ना जाल्यार हांव कांय म्हणूं शकना. सर मोगो पक्ष कितके सिटांचेर दावो करतलो असो जर आमी सेंट्रल कमिटी बसून तें डिसिजन इज नॉट माय डिसिजन. इट इज अ कमिटी, सेंट्रल कमिटी. सर हे फावट बेंगॉलाक पळय टीएमसीचो हे जाला पळय त्या टायमार तुमी टीएमसी बरोबर गेल्ले न्ही. पळय बंगालाक जी टीएमसी चड करपा लागली ताका कारणां वेगळीं वेगळीं आसा. आमी एका वेळार टीएमसी बरोबर जे लढीत केल्लें तें कारण वेगळें आसा. नंबर 2, 15 वर्सां कंटिन्युअस सरकार जेन्ना खंयचोय पक्ष करता तेन्ना नेगेटिवनेस आसता आनी काही हिंदू एनजीओज आशिल्ले दे वेर अगेन्स्ट ऑफ दीस सरकार आनी ते ह्या सरकाराक बादलां. हें मतदाना वयल्यान तुमी जर पळयत जाल्यार तुमकां तें दिसता. सो हिंगायत 15 वर्सां गेले जाल्यार मागीर आतां हांवें सांगलें न्हय तुमकां तें तुमी डिसायड करा म्हणून. 17 वर्सांचें राज्य कोणी कोणी बरें केलां तुमचे दोळे मुखार आसा. 60 वर्सांचो इतिहास आसा. यू डिसायड युअर सेल्फ एंड कम टू मी. Minister, what is the update on the smart meter now? आय थिंक वी हॅव क्रॉस अराउंड 77 तर जालेत. 1 लाखाक तेकले अँड वी वील सी दॅट इट वील बी कंप्लिटेड आणि सगळ्यांक योग्य न्याय दिवपाचो प्रयत्न आसता. But there is no objection, sir? Objection ना कोणाचे? ऑब्जेक्शन हे सगळ्यांचें आसता. बरें काम करता थंय चड आसता. यूपी गव्हर्मेंटान स्मार्ट सिटर म्हणजे मिटर काडपाचो हे तसो कितें हें आसा कारण सारकें ना म्हणून यूपी गव्हर्मेंटाचें हें चुकलां. प्रीपेड लोकां नाका आशिल्लें. तांणी फक्त प्रीपेडूच दवरिल्लें जाल्यार तें काडचेच पडलें. पोस्ट पेडूय आसपाक जाय. लक्षांत हाडा. प्रीपेड आसचेंच पूण पोस्ट पेडूय आसपाक जाय. दोनूय ऑप्शन्स आसपाक जाय लोकांक. यू कॅनॉट टेक कंज्युमर फॉर ग्रँटेड करून उपयोग ना. कंज्युमराक तुवें योग्य न्याय दिवपा जाय, मान दिवपा जाय. Sir, but it is compulsory, sir, to have a smart meter? Yeah, it is compulsory decided by Union Ministry and as per that all state has to go with smart meter. थँक्यू. Thank you. Sir.